विठ्ठलापूर कारापूर साखळेच्या सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळान अनु गणेश भक्तांक कीर्तन नाटका सारखी बरीच सांगीतिक आणि कलात्मक खावड दिली। सोमारा विठ्ठल मंच सांगाती कारापूर तिस्क ह्या मंडळान सादर केल्ले धनिया देवचारा हे पुंडलिक नायकाचे नाटक लोकांनी उखलून धरले। सांखळेच्या विठ्ठलापूर कारापूर तिस्कार दर वर्सा 11 दीस सार्वजनिक गणपती पुजतात। अनुच्या उत्सवात गणेश उत्सव मंडळान विविध सांस्कृतिक धार्मिक आणि कलात्मक कार्यावळी घडून हाडल्यो। सोमारा सांजवेळार उर्वी उदय फडकेच्या कीर्तनाचो लोकांनी आस्वाद घेतलो। ते म्हणाले, जिथून सगळी सुरुवात झाली आहे त्या मुळावरच घाव घालूया। कीर्तना उपरांत विठ्ठल मंच सांगाती कारापूर तिस्क ह्या मंडळान सादर केल्लें धनिया देवचारा हें कोंकणी नाटक लोकांक भोव मानावलें। नितीन शिवराम नायकान तें दिग्दर्शीत केल्लें। थळाव्या कलाकारांनी सोबीत सुंदर कलाविष्कार केलो। पळयात ज्येष्ठ कोंकणी लेखक पुंडलीक नायकाच्या नाटकांतले कांय देखावे। बोलली आणि तो भाय हा तो कमो तो तुकन पयात पयात गजानो या गजा गावकराची दानत पया तुमका खरें सांगू म्हाका पळयात कितें कितें पळोवचें पडटा तातूंत तकली सामकी भणभणटा म्हणटकूच आदी दिल्ल्या पुत्त करून वता मागीर कितें पळयल्यार व्हडलेशें लागना कितें कितें पळोवचें पडटा तुमकां देंवचार मा देवचार मा फातोड्यो भोंवची म्हणजे तुमची जीवचीच कशी तुका टवळी काडटलो ती सांगणी घेवन आनी वयता म्हाका वास येता आनी मनीस येता देवचार मामा देवचार मामा काय करू वारो सुटलो आता वारो नाही गो तुझ्या मोदीने आता डोळा तुझे दाखव बा आता केंद्र कोणती चूक करताना ते काळ्याने केन्ना तुमच्यान जावचो ना। गोवा 365 खातीर कारापूर सांखळेच्यान जवाहर बर्वे।